हांवें आज सकाळीं डिजिटल मिडियाचेर एक न्यूज पळयली। ती आमच्या इन्स्टिट्यूशन मडगांव हिंदू सभेचेर जे 100 वर्सां वयर हें इन्स्टिट्यूशन मडगांवान आसा, जे आमचे दामबाबालो शिगमो, दामबाबाले स्कूल आनी स्मशान मडगांवान चलयता। अजाप दिसता म्हाका की ह्या पोलिसांनी ह्या इन्स्टिट्यूशनाचेर इतली प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन की आमी एक इल्लिगल कंस्ट्रक्शन केलां म्हणून एक FIR रजिस्टर जाल्या। आतां हे अंडर हुज इन्फ्लुअन्स, कोणाक लागून इतली प्रॉम्प्ट एक्शन तांणी घेतल्या म्हाका खबर ना, कळटलें फुडें। आतां म्हाका पोलिसा कडेन एक मागणें, तांणी कन्सर्न गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा कडेन वचचें, थंय वचून तांणी ती खबर काडची, बाबा हाका लागून आमचे अप्रुवल्स कितें कितें आमी घेतलां तें तांणी थंय पळोवचें आनी मागीर ताजेर इन्क्वायरी करची, इन्व्हेस्टिगेशन करचें, इम्पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय। खंयच्याच गॉडमॅन नाल्यार देवा मनशाचो आदेश नाल्यार अंडर द इन्स्ट्रक्शन्स ही जावंक जायना। कारण लक्षांत दवरात, हांव तुमकां सांगता, हें मठग्रामस्थ हिंदू सभेचें आनी हांगा मडगांवान मठग्रामस्थ आसा ताका ते ओगी रावचे ना। तांकां हें कितें तुमी केलां तें आवडूं ना, कारण तांकां खबर आसा मठग्रामस्थ हिंदू सभा ही कशी चलता, इतलीं वर्सां कशी चलयल्या ती तांकांय खबर आसा। तेन्ना इम्पार्शियल इन्क्वायरी पोलिसान करची हें म्हाका तांकां सांगपाक जाय।